हॅलो फ्रेंड, शंकरपूळजी आमच्या गोंया खातीर जेन्ना जेन्ना म्हाजेर कसलें संकट येता तेन्ना तेन्ना हांव बोडगिनी येता। आयज सुद्दां हांव बोडगिनी येयलां बोडगेश्वराच्या पांया कडेन। तेच्या पांया कडेन एकूच सांगणें केलां, जे परवरी खापरेश्वरा देव खापरेश्वरा वांगडा जालां तें भोमा आई सातेरीच्या देवळा कडेन ना जाल्या पुरो म्हणून। आयज जी हायवे सँक्शन जाले, बायपास काडिना खंय, गांवांच्यान तो रस्तो व्हरपाक सोदतात खंय भोमा, आनी आयज भोमाच्या लोकांची मिटींग जाले। आतां तीच मिटींग पळोवन सोमतो बोडगेश्वरा कडेन या म्हटलें आनी ताका सांगया म्हटलें देवाक की बाबा रे देवा, हें कितें चल्लां काय म्हणून, ह्या राजकारण्यांचेर कसलो सावार येयला काय म्हणून, कितें उठ सूट हे आयज देवांचेर कित्याक येवपाक लागल्या काय म्हणून। अरे इतले तरी अक्कल आहा मरे तुमकां? अरे सातेरीच्या देवळा फुड्यान ती दोन पेडां आहा, तुमी हायवे वायडनींग करतली तेन्ना ती पेडां वयतली, आनी खरें देवाचें जे देवपण आहा न्हू ते पेडांनी आसा, हें तुमी जाणून घेवपाक जाय मरे। बेश्टेच राजकारणी जाले, तुमी जेन्ना आमदार जावपाचे आसतात न्हू तेन्ना देवां कडेन वयतात मरे। आमदार जावपाचे आसता आनी देवां कडेन वयतात, थंय देवांक सांगणी करतात, गाराणें घालतात, सगळें करतात। जाल्यार जेन्ना देवांचेर संकट येता तेन्ना तुमी देवळां वाचोवपाक कित्याक रे उबे रावना? तुमी जेन्ना ऑपोजिशनान आसलेले तेन्ना हे प्रोजेक्ट सगळे तुमी आडोवन थेयल्लेले मरे तेन्ना बोवाळ करून तेन्ना, आनी आयज तुमी जेन्ना सत्तेचेर आहा तेन्ना कित्याक हे प्रोजेक्ट तुमकां जाय रे? जेन्ना ते गांवांक त्रास जाता, लोकांक त्रास जाता आनी लोक नाका म्हणटा ते टायमाचेर तुमकां हे कित्याक जाय रे प्रोजेक्ट? आयज ते गांव नश्ट करून तुमकां प्रोजेक्ट जाय रे? परवरी खापरेश्वराचें देवूळ कशें तुमी मोडलें, राष्ट्रवाळ्याचो वोट तुमी कसो काडलो, देवाची विटंबना करून मुर्ती व्हरून कंटेनरान कशी थेयली, ती सगळ्या लोकांनी पळयली मरे। आनी आजुनूय सुदरानान रे? सोडटले कशें दिसता तुमकां हे जागेकार? एक जागेकाराक जेन्ना त्रास जाता न्हू तेन्ना बाकीचे जागेकार ओगी रावतले कशें दिसता तुका? आमचो देव बोडगेश्वर ओगी रावतलो, काणकेश्वर देव ओगी रावतलो, देव खापरेश्वर ओगी रावतलो, केरयेचो आजोबा ओगी रावतलो, वेताळ ओगी रावतलो, आमचे दूदसागरा वयलो आजोबा ओगी रावतलो, कटमगड दादा ओगी रावतलो, हे जागेकार ओगी रावतले? म्हाका जाल्यार दिसना। कितें रे तुमचो कुळक्ष जातलो तुमी आयज जे देवांचेर उठल्यात ते। आयज भोमा सातेरीच्या देवळा कडेन तुमी ते देवा वांगडा खेळपाक सोदतात रे? आनी उठ सूट लोकांनी रस्त्यार देवपाची आंदोलनां करपाची, आनी तुमी मागीर तांकां तेंचेर केसी करतले आनी तांकां भितून उडयतले, एक्टिविस्टांचेर केसी करतले, ते फक्त झगडटात आमचे देव वाचोवपाक म्हणून। कितें रे? अरे खापरेश्वरा खातीर आमी देवूळ वाचोवंक जाय, वडाचें झाड वाचोवंक जाय म्हणून कितें कितें करूंक ना। दिल्ली सुद्दां गेले, नितीन गडकरीच्या पांया पडले, आनी आयज नितीन गडकरी ह्या गोंयान हे प्रोजेक्ट जे सँक्शन करता न्हू ते विचार करिनासतना सँक्शन करता। आयज जी आमची देवळां आहा कितें त्या देवळांचो सुद्दां हो नितीन गडकरी विचार करिना, आमचो गोंयचो CM विचार करिना, कन्सर्न आमदार आहा तो विचार करिना, मागीर कोण विचार करतलो? अरे आयज तुमी जय श्रीराम जय श्रीराम जय श्रीराम म्हणटा, कितें रे? मागीर सातेरी देव न्हू, खापरेश्वर देव न्हू, हे आमचे देव न्हू, कितें रे? म्हटल्यार आयज तुमी जे सरकारान बसल्यात न्हू ते तुमची मनमानी करपाक बसल्या मरे, लोकांचे तुमी आयकोंकूच सोदिना। कितें रे? म्हाका कांय प्रॉब्लम ना, हांवें जें कितें सांगणें करपाचें आहा न्हू सगळ्यांचें सांगणें आयज देव बोडगेश्वराच्या फुड्यान केल्लेलें आसा। कित्याक वायट दिसता जेन्ना आपले स्वताच्या गोंयकारांचेर संकट येता, देवांचेर संकट येता, आनी राजकारणी दोन तोंडाची मांडुलां कशें उलयता, आयज एक उलयता फाल्यां एक उलयता। कितें करपाक सोदता एक्झॅक्टली तें सांगा आमकां। आयज गोंयकारांची घरांय मोडपाक उठल्यात तुमी, कितें रे? मात तरी दया माया दाखया रे, इतले क्रूर जावं नाका रे, इतले निर्दय जावं नाका रे। मनशांक सोडिनात ते सोडिनात, देवांक सुद्दां सोडिनात रे। कितें हांव भोमकारांक इतलेंच सांगपाक सोदतां, कोण आसो नासो म्हाका खबर ना, शंकरपूळजी आमच्या गोंया खातीर हो तुमच्या वांगडा उबो रावतलो, कितें आनी तो मेरेन झगडटलो जो मेरेन हो प्रोजेक्ट थंयसरलो कॅन्सल जायना। कितें आमी खापरेश्वराच्या बाबतींत हारले, ह्या सरकारान आमकां हारयले, राजकारण्यांनी आमकां हारयले, कित्याक आमचे कडेन जातालें तितलें आमी केलें, कळ्ळें तुका? कितें पूण तें देवूळ तेंच्यांनी निर्दयपणान काडलें आनी निर्दयपणान वडाचें झाड कापलें तेंच्यांनी। तशें भोमा जावंक जायना म्हणून सगळ्या गोंयकारां कडेन रिक्वेस्ट करता, आतां तरी जागे जाया। धर्म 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 म्हणून फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर कमेंट्स मारून फायदो ना। धर्म राखतले जाल्यार आमकां ग्रावंडार देंवचें पडटलें, भोमा आई सातेरीच्या देवळा फुड्यान येवचें पडटलें। सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज जर धर्म राखतले जाल्यार भोमा सातेरीच्या देवळा फुड्यान येवन आमकां सरकाराक सांगचें पडटलें की बाबा रे तुमचें हें असलें डेव्हलपमेंट नाका जे आमची देवळां आनी आमचो धर्म काबार करता ते। देव बरें करूं।